Welcome back to Ingoa News. CMC Councillor Shubham Kumar Pant submitted a memorandum to Chief Minister urging the government to legalize the house of native Nis Goinkars in coastal Kankona, aiming to protect their rights and heritage. आमचो बीच बेल्ट आहा तो आमचो ट्रेडिशनल फिशरमॅनान राखलेलो आहा आनी आयज आमी झगडटा ते फक्त मूळ गोंयकारा खातीर. मूळ गोंयकार हांव कित्याक म्हणटलो 1991 एक सर्वे काडलो, सर्वे भोंवताले पूण ते लोकांक इंटिमेशन नासलें सर्वे कसलो तो. लोक भिले हो सर्वे येवन आमची टेप लायता कितें करताय काय म्हणून. लोक घर दापून भितर रावले. थोडे अफसरान परत तुगेले सर्वे कितें लायलें चॅक म्हणल्यार केलें ना. नांव कित्याक ते लोक भितर रावले आमी ते चॅक करचे ना म्हणून. म्हणजे ह्या कारणां खातीर थोड्यांनी घर तुगे सर्वेचेर म्हणल्यार लागली ना. 1991 तेंचे कडेन रिकॉर्ड आहा, लायटीचे बील आहा, पूण सर्वेचेर लायल्ली ना. म्हणटकीर सरकारान एक ते नंतर इंटिमेशन दिवन लोकांक कळोवपाक जाय आसलो, जागृत करपाक जाय आसलो की सर्वे कित्या खातीर आहा तो. म्हणजे त्या कारणां खातीर 1991 नंतर सर्वे म्हणटा तो कंडक्ट केलो ना. आमी तशेंच उरले आनी आयज जें तुगेले बिल्डर लॉबी बाकीची येयला तितून भिरांत निर्माण जाता. आयज कळंगूट अंजुना बागा त्या हेच्यान जावपाक लागलें. ह्या मेमोरेंडम दिलें की दुसरे दिसाकच पेपरार हेडलायन हाडली की तेंचे घर डेमोलिशनाक काडलें. पूण आतां ती एक भंय निर्माण आहा की आमचो बीच बेल्टाचो फाल्यां समज कोणी एक भायल्यान एक मनीस गेलो जाल्यार आमकां ह्या कुळाक कितें करतलो काय. सद्याक ती ट्रेंड जाल्लो आहा की भाटकार आहा ते तुगेले कुळाक कांय सेटल करनासतना कांय करनासतना भाटकार बाट विकता आनी तांकां थंयच तेगेलें हें करता. म्हणजे हो समाज आनी बारीक लोक कितले वर्स म्हण आनी त्रास काडप काय, तांकां न्याय केन्ना मेळत तर. पूण ह्या हेजेन समज आमी जेन्ना CMा कडेन गेले, CMान एक आश्वासन दिलां की आपूण एकूय गोंयकारालें घर मोडपाक दिवचो ना. आपलें लक्ष आहा प्रत्येक घराचेर आपूण आहा. तुमी मुणकार म्हण तुमी घराचे ते घाला, केसी घाला, आपूण पळयता की एकट्यालें घर तुगेलें मोडचें ना. हें क्लियर म्हाका CMान सांगलां आनी आपूण गोंयकारा खातीर काम करतलो आनी आपूण गोंयकार इंट्रस्टान हें सांबाळटलो. पूण गोंयान कायदे खुबशे काडटात पूण ते तडीक लागनात. पेपरार येतात की हो कायदो काडला तो कायदो काडला आनी आमी जाता तितले बेगीन सेटल करतली म्हण. पूण हे तडीक लागनात. हाका सरकार जबाबदार काय अधिकारी? हांव खंयच्या हितून हांव म्हणटा अधिकारी जबाबदार आसतलोच. एक मुणकार काय मुणकार न्हय तो तुगेलो 1 वर्सान तरी कळपाक जाय. 20-20 वर्सां एक केसीक तुगेले लागता मुणकार म्हण डिक्लेअर जावपाक. हितून शॉक जावपा म्हळ्यार आयकोन कितें तुमी समज एक मुणकार तुगेले ते स्पेसिफीक तुगेले तितून बसता काय बसना हितून कळपाक जाय. 20-20 वर्सां एक आदवोगादाक पयशे घालप, 20-20 वर्स केस पेंडींग आनी मागीर ते समज केस भायर पडल्यार मागीर दुसरे कडेन अपील वचपाक आनी 10-15 वर्स वचप म्हळ्यार एक मनशा आयुश्य वयता. म्हणजे हेजेर गंभीरतायेन सरकारान लक्ष घालपाक जाय. पूण ह्या जेन्ना हांव सरकारा कडेन गेलो आनी CMा कडेन गेलो, CMान सांगलां आपूण आहा तो तुगेलो ह्यो मॅटर सेटल करतलो. तुमी पयर एक CMा मेमोरेंडम दिल्लें कित्याक लागून? आतां कितलींशीं वर्सां जालीं आमचो एक कश्टकरी समाज, आमचो ट्रेडिशनल फिशरमॅन जो पागी समाज आहा आनी बाकीचे आमचे समाज आहा ते कितलींशीं वर्सां एक तुगेले मुणकार म्हूण मागता पूण तांकां आयज म्हळ्यार तेंचे सेटल जायना. 20-20 वर्सां जालीं मुणकारियल केसीस घातल्यो आहा पूण ते तश्योच आहा पेंडींग. म्हणटकीर हांवें एक तो CMाक मेमोरेंडम दिल्लो की लास्ट एका तेमी असेंब्लीक बील पास केल्लें की कोमुलदाद हितून 2013 सुद्दां तेमकां लिगल म्हूण करची म्हूण. तशेंच गव्हर्मेंट लँडार आयज म्हणल्यार आमी आयकत येयल्लें की दोंगर म्हणल्यार ST समाज आनी बीच म्हणल्यार आमचो ट्रेडिशनल फिशरमॅन पागी समाज तेमी हो राखून दवरलो आहा. आज गव्हर्मेंट लँडार तांकां खंय तरी रिलॅक्सेशन मेळ्ळी आनी CMान एक बरो स्टेप गेला की गव्हर्मेंट लँडाचेर तांकां ट्रेडिशनल आमचो ST भाव जो आदिवासी समाज तांकां तेमी थंय सेटल करचें म्हळ्यार लिगल करचें. पूण प्रश्न उरलो तो आमचो बिचा वयलो, आमचो राखलो तो आमचो गांव दायज सांबाळून दवरलो तो आतां आमगेलो ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी बाकीचो गरीब समाज आहा तेंचो आज पर्यंत तसोच उरलो. 1972 जेन्ना कायदो म्हणलो 1972 कितलीशीं घर लागली आसतली सर्वे नंबराचेर. सर्वे प्लॅनार थोडी लागली आहा, मोस्टली म्हाका दिसता 10% लागली आहा पूण बाकीची अजून तुगेलो प्रश्न जाल्लो न्हू सो. म्हणटकीर आमी एक CMाक रिक्वेस्ट केली की आमकां ही जी घरां आसा 1972 नंतरची सुद्दां आमी म्हणना 2010 नंतरची, आमी म्हणटा 1972 नंतर जी आमकां घरां तुगेली बांदला मूळ गोंयकार तांकां तुमी सेटल करचो म्हूण. एक पिक्चरान डायलॉग आसा डेट के ऊपर डेट म्हूण आनी हेच आमच्या कोर्टान घडटा. कोणी मनीस न्याय मागपाक गेलो की
डेटी पडटात आनी त्यो 15-20 वर्सां कशी चलतात आनी ही जमीन जी कमी रेटीक मेळपाची ती मार्केट रेटीच्याक म्हारग पडटा आनी कोर्टार वचून बापूय गेलो जाल्यार बापूय कोर्ट लढून मरता, मागीर पूत घेता, पूतूय बी केस लढून जाणटा, पूण न्याय मेळना असो आसा. हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता? एक समज एक कमिटी काडली, जशें एक तुगेलो स्पेशल कमिटी फक्त एक मुणकारेल केसीक सेटल करपाक, जशें FRC केसी म्हणल्यो आहा, सरकारान FRC केसी आपूण विदीन अ इयर तुगेले काबार करता म्हणला, डिसेंबर पर्यंत टायम दिल्लो. तसोच तुगेलो मुणकार आनी टेनंट केसी त्यो सांबाळपाक एक स्पेशल कमिटी काडा आनी हो तुगेलो इशू तडेक लाया. नाल्यार अशें कितें मामलेदार तुगेलो आज डेट दिता, तो म्हणटा मडगांव आपयला, आनी दिसा म्हणटा पणजी आपयला, आनी डेप्टी कलेक्टर म्हणटा आनी खंय मिटींग आहा. म्हणजे ह्यो केसीचे डेटी पडटा. एक स्पेशल कमिटी समज काडून एक वर्सांनी तुमी सेटल करा. कित्याक हो व्हडलो म्हाका तितले त्या हितून नॉलेज ना, पूण इतलें जाल्यार सांगूंक शकता की एक वर्सा वयर तरी खंयच्याच केसी वचपाक जायना. पूण समज ह्या हेजेर कमिटी एक समज स्पेशल कमिटी काडली जाल्यार हो विशय तडेक लागता. कूळ आसा तांची पळय जमनी नांवार जायनात आनी काही भाटकार जमनी भायले भायर विकपाक लागल्यात आनी भायले मनीस आयज जमनी घेवन गोंयकारांक किंवा जे आमचे ओरिजिनल गोंयकार आसात तांकां सुचोवपाक लागल्यात. ताजे बद्दल कितें दिसता तुमकां? हो मुद्दो फक्त गोंयकारान हितून उरलो ना. आज गोंयकार तुगेलो भाटकोण गोंयकार घेना. आज गोंयकारांतलो तुगेलो परिस्थिती ना, तुगेलो फालीं एक समज जागो घेवन घर बांदपाची. आयज जाल्यार रशियन एक बेस्ड कंपनी आहा, तेमी जागो घेतलो आनी आयज ते पळय कुळांक त्रास करता. जेन्ना भाटकारान पयलीं सांगलें तूं घर बांद रे म्हूण, आमल्या कांय ना, तूं घर बांदाय, तुमी रावाय सुशेगाद. त्या टायमार पेपर वर्क नासलो, राव म्हणलें म्हण रावले. पूण आयज तेंगेले ते कोणाक भायले भायर तेमी विकली प्रॉपर्टी आनी आयज ते पळय त्रास करता. आयज आमच्या आनी एकटो तुगेलो प्रॉपर्टी आहा, तेगे लिगल हेर कोण नासलो म्हूण ताका नातवाक हिंगा प्रॉपर्टी पडल्या आनी आयज तो लोकांचे घर इलिगल म्हणून घालता. म्हणजे हेजेर खंयच तरी एक कंट्रोल ना. आनी कंट्रोल येतलो जाल्यार प्रत्येक लोकांक जागे जावपाक जाय. कित्याक हो घराचो इशू आनी आयज जागे जालो ना जाल्यार तुमकां केन्नाच जागे जावपाना दिसता म्हाका. कित्याक घर फाल्यां उरचें ना, गांव उरचो ना. फाल्यां तुमी हे राजकारणी म्हाका दिसता प्रत्येक राजकारण्यान एक सपोर्ट करपाक जाय. आमचो समज गांव आहा तो एक उरता जाल्यार प्रत्येक राजकारण्यान भायर येवपाक जाय. समज तुमी राजकारणी आतां भायर येना जाल्यार लोक तुमचे बरोबर उरपाना. ही जबाबदारी तुगेलो प्रत्येक लोक घेतलो. समज तुमी लोकां बरोबर ना ह्या फावटी जाल्यार लोक तुमचे बरोबर कोण रावपाना. आतां काणकोणा मोठ्या प्रमाणात श्रमदान योजना चलतात, म्हळ्यार लोकांक घरबीर बांदून दिवपाची. एक वाटेन घर बांदून दितात जाल्यार दुसरे वाटच्यान भाटकार किंवा बाकीचे लोक ती कुळां बी आसता तांची घर मोडटात. हाजे बद्दल सरकारान खंय तरी बरो कडक कायदो काडचो अशें दिसता. पळय श्रमदान योजना बरी आहा. काम तुगेलें कोणाक घर नासल्यां घर दिवप. हें तुगेलें आमचो लास्ट म्हणल्यार जेन्ना आमचो सुदीन ढवळीकर तेणी म्हणलें आपल्यान तुगेली कितलीं वर्सां आपूण राजकारणांत येयले तेन्ना आपूण घर बांदता. पूण तेणी एक तो फक्त तुगेलो एक तितलो पब्लिसिटी केली नासली जायत. पूण बरी योजना. पूण एक सायडीच्यान तुगेली श्रमदानाची योजना चालू आसा, बरी आसा, आनी दुसरी सायडीच्यान पळय घर मोडपाक नोटीस काडटा. म्हणजे पयलीं लक्ष घालपाक जाय जे तुगेले मूळ गोंयकार आहा, इतलीं वर्सां रावतात, तांकां प्रोटेक्ट करपाक पयलीं एक कायदो काडा. मागीर श्रमदान न्हू ते सगळी करपाच्योच. ज्यो गरजेच्यो वस्तू आहा लोकांक तुमी हें दिता, बरी गजाल ती करपाक जाय. पूण पयलींच आमचे जे कोण आहा तांकां पयलीं सेटल करा, मागीर ती करा.